उनको फोन तो हम तो कवर करिए बढ़िया चालू नो ओके तुमका सगळ्यांक आमचे रेवोल्युशनरी गोवन संस्था ही खबर आहा हय सगळ्यांक खबर आहा ओके आमचे रेवोल्युशनरी गोवन तुमका खबर आसतली पूण आमी एक बील काडला म्हणल्यार कायदो काडला कळ्ळें गोंयकारांक लागून आतां ह्या गांवांत जितले गोंयकार आसा नाजाल्यार गोंयांत गोंयकार आसा ह्या गोंयकारांक लागून आमच्या सरकारान कितले सरकार पयलींचे आसले काँग्रेस आसा बीजेपी आसा कितलेशे सरकार आसा त्या सरकारान एक तरी केन्ना आमकां लागून कायदो केला जो गोंयकारांक फायदेमंद आहा केला एक तरी रस्त्यार राव नाका हय केला ना न्हू करूं तूं मातशी अशी या मगे सगळीं वांगडा या मगे म्हाका मागीर हो पोवचो पडटलो मातशी या फुडें या हांगा यो गाडये कडेन या अशी या भितर या भितर गाडी जोडून का गाडयो काडपाक जाय अशी राव ती स्कूटर कोणाची अशें हांगा परते परते मागीर बंद करचें पडटलें भितर या भितर या भुरगे भितर या भितर या ओके आमच्या सरकारान एक तरी असो कायदो केला जो गोंयकारांक फायदेमंद आहा जाणा तुम्ही केला हो एक तरी ना आमी तेंका फक्त मतां मारता आनी येता घरा सारकें 5 वर्सां आमी रडटा मागीर आमकां नुस्तें ना आमकां उदक ना आमकां हॉस्पिटलान गेल्यार आमकां वखदां सारकीं ना डॉक्टर सारकें ना आमकां रस्ते सारके ना आमकां भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळना आमकां धंदो करपाक मेळना आमकां शेतां करतले जाल्यार सबसिडी मेळना सारकें आनी इतलीं वर्सां 60 वर्सां जालीं आमी मतां हांकां मारीत आसा हे फक्त आमच्या इलेक्शना टायमार येतात आमकां पयशे दिता कितें तरी थोड्यांक पयशेय दिनात लोकांक फोटयतात फक्त आश्वासनां दिता भाशणां दिता आनी वयता आतां आमकां कितें तरी बदल घडोवपाक जाय कितें नाका आमकां लागून आं जाय कितें नाका आं आतां हो बदल कसो घडयतले आमी हो आमी जेन्ना चिंतले हो बदल कसो घडयतले आतां आमी कितें केलें म्हणजे एक कायदो केलो म्हटल्यार गोंयकारांक खातीर एक कायदो आतां तेंच्यांनी एक भुमीपुत्र बील म्हणून काडला भुमीपुत्र कायदो म्हटल्यार तुमकां ते सांगता आसतले तुमची घरां नांवार जातली आनी कितें जातलें ते कायदो कितें आहा ते तुमकां समजोवन सांगता तो कायद्यान कितें बरयला की तुजें जितलें घर आसा पळय तितलेंच तुज्या नांवार जातलें म्हणजे तुजें जर 50 स्क्वेअर मिटराचें आहा 50 स्क्वेअर मिटर जातलें 100 आहा 100 दोनशी मॅक्झिमम चडान चड 250 स्क्वेअर मिटरा पर्यंत जातलें सो तुजें जर 50 आहा जाल्यार 50 जालें आनी तुजी तुळस पासून तुज्या नांवार जावपाची ना तुजें फक्त घर जाता तुजी जी पावळी पडटली पळय ती पासून दुसऱ्याच्या घरान पडटली तुज्या दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन पडटली म्हणजे तुज्या जे सायडीचे पोरसू आसा तुजें भाट आसा तुजें कुळागर आहा तुजें शेत आहा पळय तें तुज्या नांवार जावपाचें ना असलें चलता तुमकां आं सो आतां हे बीजेपीवाले कितें सांगतात हे भुमीपुत्र बील खंय 70 लोकांक हाडला तेंच्यांनी जागे नांवार करपाक सो 50 स्क्वेअर मिटरान जातले तुमच्या फाल्यां जर तुमची भुरगीं आतां व्हडली जातली लग्नां जातली तेंकां जर सायडीक रूम काडपाक जाय जाल्यार मेळचो ना कित्याक तुमच्या नांवार फक्त तुमच्या घरा इतलोच जागो आहा दुसरो जागो ना सायडीचो जागो तुमच्या नांवार ना सो तुमी खंय वयतले भुरग्यांक आनी जागो आहा रावपाक हय हांगा वाळपय जर फ्लॅट येयलो फोंडे फ्लॅट येयलो जाल्यार घेवपाक 40 लाख 50 लाख रुपया आहा भुरग्यां कडेन ना सो आमी कितें केलें आमी एक कायदो केलो भितर आमी गोंयकार कोण तो थारयलो आतां गोंयकार म्हटल्यार कोण आमकां खबर आसा आमी गोंयकार कोण ते आमी कितें म्हणटा 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंय मुक्त जालें बरोबर पोर्तुगीज गेले त्याच्या पयलीं पासून कोणाची आवय ना जाल्यार बापूय आजो ना जाल्यार आजी गोंयान जी आसली पळय आनी तेजी जी फॅमिली आहा तेंकांच आमी गोंयकार म्हणटा हें मान्य आहा तुमकां आतां हे भायल्यान जे येतात पळय हे मायग्रंट येतात पळय भायले ते वोटींग कार्डां करता आनी आपणाक गोंयकार म्हणटा सारकें म्हणटा काय ना आतां तेंच्याय कडेन वोटींग कार्ड आसा आमच्याय कडेन
आमच्याकडे किती गोयकार म्हणून सेपरेट किती हा कार्ड हा ना आमका स्किमी मेळटा ते तेंका मेळटा वयल्यान तेंका चड स्किमी मेळटा तेंका चड नोकऱ्यो मेळटा तेंका धंदो आता तुम्ही पळयत वाळपय मार्केटान चला कोणाची चड शॉपां गोंयकारांची की भायल्यांची सगळ्या मार्केटान चल म्हापसा चल बिचोले चल साखळे चल सगळीं मार्केटां तेंच्यांनी खाल्ली आयज जर आमच्या सरकारान थंय तेंका घेवंक नासले आनी आमकां जर मार्केटान बसयल्ले जागे दिल्ले जाल्यार आमचे भुरगे बेकार उरपाचे आतां हांगा होणा येदी व्हडली इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा कोण आहा भितर गोंयकार कामांक हांगा भायले आहा कंपनी सगळे हाडले हेंच्यांनी तो विश्वजीत राणे बोवाळ मारून मारून सांगता माझ्या वडिलांनी हे हाडले माझ्या वडिलांनी ते हाडले वडिलांनी हाडले आनी कोणाक भरले आ भायल्या लोकांक भरले आमकां आमकां दिले कामां वडिलांनी कितें केलां तेच्या बरें आमकां लागून हेणी कितें केलां बाबान कितें केलां आमकां लागून बरें आतां तुमी बायलां आसा हांगा इतलीं जाणां तुमचे सेल्फ हॅल्प ग्रूप आसतले आसा तुमचे सेल्फ हॅल्प ग्रूप केला न्हू ते सेल्फ हॅल्प ग्रुपाचे अंडर कितें तुमकां केन्ना ट्रेनींग दिलां कितें करपाचें कितें विकपाचें दिलां ना तो वुमन एन्ड चायल्ड डॅवलपमेंट म्हणजे जेच्या अंडर सेल्फ हॅल्प ग्रूप रजिस्टर जाता पळय तेच्या अंडर तेचो मिनिस्टर तो म्हणल्यार तुमचे लाडली लक्ष्मी कितें येता तुमचे सेल्फ हॅल्प ग्रुपांक कितें ट्रेनींग दिवपाक जाय कितें हँडीक्राफ्ट्साचो तो मिनिस्टर स्कील डॅवलपमेंट म्हणजे भुरग्यांक आय टी आय बरें ट्रेनींग दिवपाक जाय कंपनीन कामाक वयतले जाल्यार कितें ट्रेनींग दिवपाक जाय ही सगळी डिपार्टमेंट ह्या विश्वजीत राणेच्या अंडर येता हे विश्वजीत राणेन जर तो कित्याक करिना तें रिझन सांगता जर ह्या भुरग्यांक काम लागलें तुमी बायलां जर जोडपाक लागली जाल्यार हेच्या मिटिंगेक कोण वयतलो वयतली तुमी आयज लोकांक लाचार करून दवरला म्हणजे तुमी सकयल रावा आपूण वयर रावता आपूण दोनापावल रावता आपूण आनी खंय मिरामार बंगलो घेवन रावता तुमी हांगाच गरिबीन मरा तुमच्या नांवार जागे ना कांय ना वयल्यान हांगाच जागे घेवपाचे तुमचे सगळो प्लॅन चल्लो तो तुमकां लोकांक लागून वाचलो नाल्यार तुमचे अस्तित्वच काबार जावपाचे तुमची भाटां शेतां तुमचे काजू तुमची शेतां तुमची घरां सगळें नश्ट जावपाचें पूण आतां आमी जें राखलां पळय आतां आमकां फुडें सरपाक जाय आतां हो विश्वजीत राणे कांय करिना तेणें आमच्या बायलांक आजून मेरेन इतले तेचे डॅवलपमेंट आहा तो कितें करता आपले मिटींग आहले सगळे सेल्फ हॅल्प ग्रुपाच्या बायलांक मॅसेजी नाल्या तेच्या कडल्यान फोन वयता तेच्या मनशा कडल्यान आनी मिटींगेक आपयता आपयता कांय ना इतलीं वर्सां आमी मिटींगेक गेले जालें कितें कल्याण आमचें आं कित्याक आमी हेका भियोन रावले बाबा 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 करून आतां होच बाबा मेळोलीन येवपाक भियाता कांय ना आं सो कित्याक लोक एकठांय जाले जेन्ना आमी एकठांय जातले तेन्ना आमचो हक्क आमकां मेळटलो आतां हांगा भुरग्यांक कितलेशेच तरणाटे आहा 10वी जाता कोण 12वी जाता कोण 8वी जाता गोंयान हजारांनी कंपनी आहा कितले हजारांनी कंपनी आहा भितर 2 ते 3 लाख भायले लोक कामांक आहा आमच्या भुरग्यांक जर ह्या भुरग्यांक जर ट्रेनींग दिल्ली 8वी जावन 10वी जावन 12वी जावन 15वी जावन जाल्यार ते भुरगे थंय कामांक लागतले आसले काय ना केला सरकारान केन्ना लायला भुरग्यांक ट्रेनींग दिला कशी फक्त आपल्या रॅलींग यो म्हणटात आपले बॅनरां लाय म्हणटात आमचे पेट्रोल घालून रॅली काडया म्हणटात इतलेंच आनी फटवप येवप येवप आनी आश्वासनां दिवप आतां विश्वजीत राणे ह्या गांवान येतलो काय ना तो खबर ना पूण सगळ्याक तो 70 भोंवता फक्त आश्वासनां दिता लोकांक आमी हे करतले ते करतले माझ्या वडिलांनी ते केल्ले माझ्या रक्तान 70 या आनी खंय रक्त 70 या इतलेच डायलॉग मारता आयज गांवची परिस्थिती कितें आहा हांगा कितल्याशेच 70च्या गांवांक उदक ना सारकें लोकांक लायट ना सारकी रस्ते ना सारके मोबायल नेटवर्क ना हॉस्पिटल ना आयज जर तुमकां कितें जालें हांगा बरें हॉस्पिटल आहा लागीं गोवर्मेंटाचें डायरेक्ट बांबोळे वयचें पडलें न्हू आं हांगल्यान वाळपय गेल्यार तुमकां खंय धाडटले आजुलोन आजुलोनसान खंय बांबोळे ते म्हणसर मनीस मेलो तेंकां भंय आसा ते प्रायवेट हॉस्पिटलान वचपाक शकता काय ना MLA आमदार तुमचो आमदाराक गोवर्मेंट हॉस्पिटलान वयता केन्ना आमदार त्या व्हडल्या हॉस्पिटलांनी वयता तुमी वचपाक शकता व्हडल्या हॉस्पिटलांनी आमी जेन्ना वचपाक शकना कित्याक आमकां तेणी सकयल दवरला आमकां भियोन दवरला दादागिरी तेचे चमचे आसतात गांवान पट्टेवाले म्हणटा आमी तेंकां ते थोडे आसतात ते येतात लोकांगेर बसतात लोकांक धमक्यो दितात आमी हे करतले ते करतले हे पट्टेवाल्याच्या दारार येता पळय ते पोसता तुमकां हय कोण तरी पोसता आतां तुमच्या घरांत कोण शीख पडलो कोणाक शिक्षणाक पयशे जाय नाजाल्यार कोणाक पेट्रोलाक पयशे जाय हाडून दिता हे आमचो आमचे पोट आमकांच भरचें पडटा न्हू तेंच्या पोटाचें तेंकां टेन्शन ना तो ह्या फावटी म्हणजे आमी बदल घडोवपाक आमी एक कायदो केलो कितें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणजे नीज गोंयकार जे आमचे मूळ गोंयकार आहा पळय तेंकां आमी पयलीं कोण ते थारयले आमी कितें म्हणटा 15 वर्सां 20 वर्सां हे सर्टिफिकेटी घेवन येता हे भायले आनी आपणाक गोंयकार म्हणटा पळय ते आमकां मान्य ना आमकां जाय 1961 पयलीं कोण गोंयान आसले तेजी जी फॅमिली आसा आनी फुडें आसलेली पळय तेंकांच आमी गोंयकार म्हणून म्हणटा भितर आमी डिमांड्स घातले पयलो डिमांड आमी कितें घातलो की 100% सरकारी नोकऱ्यो ज्यो आसा पळय ते आमकां गोंयकारांकूच मेळपाक जाय भायल्या लोकांक वचपाचें ना मान्य आहा तुमकां दुसरो आमी कितें घातलो की 80% प्रायवेट जॉब 80% जे इंडस्ट्रीज आसा पळय तेतून जे नोकऱ्यो येता पळय ते 80% आमच्या भुरग्यांक ट्रेनींग दिया आनी थंय काम दिया हे आमी डिमांड घातलो मान्य आहा तुमकां
तिसरो आमचो जागो जो आसा पळय तो जागो आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेलो तो जागो फक्त आमकांच मेळपाक जाय तो घाटयांक वचपाक जायना मान्य आसा तुमकां चवथो डिमांड आतां आमची गव्हर्मेंट हाउसींग बोर्ड बांदता म्हणजे जागो घेता आतां तुमचो आय आय टी घेवपाक सुद्दां तशें जागे घेता बारीक बारीक आनी थंय घरां बांदतात बिल्डींगे बांदतात आनी ते फ्लॅट काडटा आनी कोणाक भायल्यांक दिता आमी कितें सांगलें तेंकां फाल्यां आमी जर बेळगांव गेले कर्नाटका गेले महाराष्ट्रान गेले तेंचो सरकार आमकां दितले फ्लॅट आनी घर आमचो सरकार सगळो भायल्यान दिता आमी सांगले ते दिवपाचे ना सगळे हे फ्लॅट प्लॉट कितें आसा पळय ते फक्त आमकां आसपाक जाय पांचवो डिमांड कितें घातलो आतां तुमकां बायलांक 1,500 येता आसतलो सारकें जाणट्यांक 2,000 येता तुमकां येता तशे भायले लोक आसा तेंकां येता सगळ्यांक येता तुमच्या वाट्याचो पयसो तेंकां वयता अर्दो तुमकां 3,000 मेळपाक जाय ते 1,500 मेळटा कित्याक अर्दो पयसो भायल्यांक चल्लो सो आमी कितें सांगले हे जे स्किम्स आसा पळय ते फक्त आमकां गोंयकारांक मेळपाक जाय न्ही लास्ट गव्हर्मेंटा आतां दितले टेंडर काडटा रोड करपाचो कळी करपाचो कितें बांदपाचें आनी कितें गव्हर्मेंटाचे लायसन्स आसा टॅक्सी बिक्सी हे सगळे लायसन्स आसा पळय बिजनस करपाचे लायसन्स मार्केटान बसपाचे लायसन्स हे फक्त गोंयकारांकूच दिवपाक जाय भायल्यांक दिवपाचे ना हो आमचो लास्ट आमी डिमांड घातलेलो मान्य आसा तुमकां आतां आमी पयर सांगताय केल्ले थंय ती बायलां रडटाली ती फुलांकारां कितलीशीं वर्सां जालीं 25-30 वर्सां जालीं फुलां विकता आतां ते भायल्यान येयला तेंच्यांनी रस्त्याचेर शॉपां घातल्या तेंचे बाबड्यांची दिसाक 2 किलो फुलां खपना म्हणल्यार विचार करा तेंचे स्पॉट कशें भरतले भायल्यांक जर आमी घेत रावले आनी आयज तुमच्या वाळपय 3,500 मतां भायल्यांची जाल्या ह्या मतदारसंघान वाळपय आनी उजगांव जर धरले जाल्यार 10,000 मतां भायल्यांची आहा कितली 10,000 रुपया 10,000 मतां 10,000 मतां जर भायले जाल्यार 10,000 भायल्या लोकांक आमचे बेनिफीट गेले आमचे जॉब गेले आमचो जागो गेलो आमचो मार्केट गेले आमचे स्किमी गेले आमची घरां गेली सगळें गेले सो आमी हो कायदो तेंकां दिलो 2 वर्सां जालीं तेंच्यानी तो कायदो पास करूंक ना तेंच्यांनी मागीर हे भुमीपुत्र बील काडले हे कोणाक लागून काडले भायल्या लोकांक लागून आमकां लागून न्हू भायल्या लोकांची पोरसू बिरसू कांय ना तेंच्यांनी झोपड्यो बांदून दवरला बारीक त्या झोपड्यान ते रावता म्हणजे तेच्या भायली जागा तेंकां गरज ना झोपडी मेळ्या पुरो नांवार आमकां कितें आमचे पोरसू आसतले आमचे तुळस आसतली आमचे भाट आसतले शेत आसतले ते आमच्या नांवार जायना ह्या कायद्यान आनी हे बीजेपीचे थोडे पट्टेवाले आहा पळय ते येवन कितें सांगता हो कायदो 70%च्या लोकांक बेनिफीट आहा म्हणून म्हाका एक सांगा तुमचें घर आसा पळय तितलेंच जर आमी हें केलें तितलेंच जर आमी हें दवरलें कळ्ळें घर आसा तितलोच जर जागो मेळ्ळो आमचें जातलें कितें कांय जावपाचें ना सो तेका लागून आमी कितें आतां आमचो कॅन्डिडेट दवरतले हांगा आमी इलेक्शन लढटले आनी आमकां जाय तुमी ह्या इलेक्शनाक आमकां सपोर्ट केल्लो तुमी वांगडा रावल्ली आमच्या कित्याक आमचो सरकार येयलोच जाल्यार आमकां हे सगळे रायट मेळटले कित्याक हांकां 60 वर्सां आमी पयल्या हेंच्यांनी आमकां लागून अजून मेरेन कांयच करूंक ना बायलांक लागून कांयच करूंक ना आतां पयर आमी स्त्री क्रांती म्हणून एक कॅम्पेन लॉन्च केला म्हणल्यार बायलांक कशी बायलांची उदरगत कशी करपाची तेंकां बारीक बारीक कितें वेवसाय कसो करून दिवपाचो लोणचें कशें करपाचें पापड कशें करपाचें विकपाचें कशें अगरबत्ती कशें करपाचें मेणवाती कशें करपाचें पत्रावळी कशें करपाचें हें सगळें आमी तुमकां शिकयतले सो आमचें फुचोवत जावन ट्रेनींग स्टार्ट जातली कळ्ळें सो त्या ट्रेनिंगेक आतां हांगली भुरगीं आसा ती तुमकां सांगतली ट्रेनींग केन्ना आसतली कितें आसतली ती भुरग्यांक लागून आमची एग्रीकल्चर ट्रेनींग आसतली स्किल डॅवलॉपमेंट ट्रेनींग आसतली त्या ट्रेनिंगेकूय भुरगे तुमकां इन्फॉर्म करतले केन्ना कसली ट्रेनींग आसता ती सो तुमच्या सगळ्यांचो आमकां साथ जाय तुमच्या सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट जाय आनी वांगडा रावन आमी वयर सरया आतां लाचारी आनी गुलामगिरी मुक्त सत्तरी जावपाक जाय की नाका आमच्या तुमी त्रास काडला ते आमच्या भुरग्यांनी काडपाक जाय फाल्यां आमचे फुडले भुरगे येतले तेंच्यांनी ते त्रास काडपाक पावना जागे आमच्या नांवार जाय आमची घरां आमच्या नांवार जाय आमची शेतां आमची भाटां आमच्या नांवार जाय आमच्या भुरग्यांक जॉब जाय आमच्या भुरग्यांक घरां जाय आनी आमच्या भुरग्यांक धंदे जाय हें जर सगळें जालें आनी हेका लागून जर कायदो येयलोच जाल्यार आमी राखोन उरतले नाजाल्यार आमी राखोन उरचे ना कळ्ळें सो आतां तुमकां आमचे जेन्ना प्रोग्राम आसतले चवथ जावन तेन्ना आमी तुमकां कळयतले त्या प्रोग्रामाक तुमी येवपाची तुमकां कितें करपाक जाय तें आमी शिकयतले सो सगळ्या बायलांक आनी भुरग्यांक एकठांय करपाचें काम तुमचें आसतलें ओके डन सो नेक्स्ट टायम आमी परते मेळया जेन्ना ट्रेनींग आसतली पळय तेन्ना हां बरें चल देव बरें करू आजी